रोरो फेरी विशयाचेर कितें जालेलें आसा केन्नाच्यान स्टार्ट करतले सारकें ऑफिशियली Roro ferries, I cannot give you a exact date, but definitely within 15 days. ह्या 15 रोरो दिसांनी फेरीज रेडी आसात आनी जस्ट हें पळयतात की ताजे डिसिप्लीन वे कशें जातलें ताजो बाकीचे ताजे ट्रायल्स बी घेवन जाले जे ताजे कॅप्टन्स बी आसता पळय न्ही तांकां एक तितले वरांची ट्रेनींग जाय पडटा ऑल दॅट हॅज बीन डन. सो यू आर सॅटिस्फायड विथ एवरीथींग थिंगा बिकॉज तांकां Yes, आतां रांप जावं गोंया जावं आनी पयशांचें कितें लोकल्सांक कितें आसतलें ट्युरिस्टांक No, जनरल that file we will discuss with chief पूण minister. कितें चिंतलां तुमी बाबा कितलें आसतलें तें चिंतला तातूंत भितर एक आमचे जे लोकल्स आसात तांकां पॅसेंजर्स आसा तांकां टिकेट कांय नासतली आमी पळयतात की टू व्हिलराचेर एक मायनर तांकां लावपाक जाय कितें तरी करपाक जाय डिसिप्लीन करपाक जाय बिकॉज रायट नाव द डिपार्टमेंट इज स्पेंडिंग अरावंड 76 crores on execution of this Roro ferry. Okay. And we earn only 52 lakhs, not even 0.5% that we recover. 1% पासून आमी रिकवर करनात आनी आमची खंयचेय नवी फेरी घेवपा जाय कितें घेवपा जाय तेन्ना फायनान्स म्हणटा की दिस इज नॉट अ रेवेन्यू जनरेशन जायना. सो वी वॉन्ट टू शो दॅट लिटल बीट ऑफ रेवेन्यू जनरेशन वी आर गोईंग टू डू बिकॉज रोरो फेरीज आर टू बी प्लेस्ड इन अदर तुगेले रूट्स ऑल्सो. सो थोडी पूण फी घालचीच पडटली थोडीशी फी कोणाक कांय करचें ना. आतां म्हाका सांग पळोवया मोटरसायकलीक 5 रुपया लायले जाल्यार इज देर अ प्रॉब्लम? कांय ना. वेन यू गेट आनी ह्यो रोरो फेरीज तुका नन ऑफ दीज पॅसेंजर्स वील हॅव टू वेट मोर दॅन 10 minutes 7 minutes खंय रावतले जाल्यार 5 मिनटां भितर हो रूट कंप्लीट जातलो आनी डिसिप्लीन फर्स्ट कम फर्स्ट आउट. सो फेरी सर्वीस 2 घालतले तुमी रिबांदा शारांत दोन घालतले आनी वी वील रिमूव ऑल 6 बिकॉज दीस फेरीज वील कॅरी अ लोड ऑफ 16 4-wheelers 40 2-wheelers and 100 passengers एट वन टायम. at one time, and passengers will have a AC compartment to sit, and these are also a discipline. तुका कोणाक काय खंय लागपाचें कांय ना. खंयचोय ड्रायव्हर व्हडलो एक्सपर्ट नासतना पसून आज एक्सपर्ट ड्रायव्हर लागता फेरी वता ते आयज तुका ती सरळ वचपाचें फुडल्यान वचून रावपाचें. ह्या 15 दिसांनी जातले. त्या 15 दिसां भितर जातली. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो दिवाळीच्या लोकांनी म्हटलेलें आसा की तांकां एक ते घालून फिजिबिलिटी आसा. दिवाळीचे पंचायत मेंबर बी आयल्या आनी दे हॅव एग्रीड ऑल्सो दॅट तुमी चार्ज करता जाल्यार पसून बरी सर्वीस आसल्यार लोकांक प्रॉब्लम ना कळ्ळें न्ही. आमी हातून पसून व्हडले कोणाक हे आयलँडर्स आसा पळय न्ही तांकां मिनिमम कशें करपाक पळयता आमी ते पळयतात पास काडून करतले बिकॉज वी शूड नॉट बी लुजींग अवर रेवेन्यू. जेन्ना त्यो तिकेटी पयशे घेतात हातान घेतात तेन्ना रेवेन्यू लॉस जाता लिकेजीस जातात. सो फॉर दॅट पर्पज वी एडवायज ऑल द पीपल टू गो इन फॉर पास सिस्टम. वन मोर थिंग इज दॅट सर दुसरो विशय म्हणटा पळय तो सांगे तुमच्या प्रायम मिनिस्टर